कॅन्सल कल्चरान जरी अशें कांय करूंक ना आनी तें करपाचें ना, आमे बिमे धाडपाचें सोडून, तरी एक वर्ग समाजान असो आसा जांकां आमची काळजी आसा, जांकां दिसता की आंब्याच्या सिजनान आमकां कितें तरी आमे बिमे धाडून दिवचे, कसलीच अपेक्षा करनासतना. आनी तातूंतल्या एका हितचिंतकान, एक फामाद व्यक्ती गोंयची ती, तांकां अशें दिसलें की आमकां कामतीक हांगा अंसाभाटान म्हापशान मानकुराद झाड पिके आंबे झाडावेल्यान देंवयले काडून धाडचे. त्या प्रमाण आज ते तांणी धाडून दिले. 23 आंबे आसात हे, हांवें मेजल्या ते प्रमाणे. आनी म्हाका आवड ही खूब आतां हें डॉक्युमेंटेशन करपाची, कित्याक खावच्या पयलीं खंयच्याय गोंयान जी जाता अशा वस्तूंतल्यान हांव नुस्तें आसूं आनी कितेंय आसूं तें कणगां आसूं, सगळ्या तरेच्या वस्तूंतल्यान हांव जाता तितलें नॉलेज तयार करपाचो प्रयत्न करता. गेली कित्येक वर्सां, 18 वर्सां तरी हें काम चालू आसा. म्हज्या यूट्यूब चॅनलाचेर 16,000 व्हिडियोज आसात. तातूंत तुमकां तें काम दिसतलें, वेगवेगळ्या प्लेलिस्टांनी तें दिसतलें. म्हणून कॅन्सल कल्चरान कितलोय आमचेर बहिश्कार घालो आनी म्हाका भायर दवरलो, तरी सुद्दां हें एक उदाहरण लोकांचें आमचेर आशिल्लें प्रेम. आनी खंयसून तरी हे आतां तांणी आतां म्हाका दारान हाडून हे आतां मानकुराद आंबे मोगान दिले. हाज्या वेल्यान आतां कळटा की खरोखरच कोणाक तरी पर्वा आसा, कोणाक तरी प्रेम आसा, कोणाक तरी मोग आसा, कोणाक तरी माया आसा, कोणाक तरी दिसता की एक अशी व्यक्ती आसा जाका आपणें झाडावेले काडिल्ले सामके ताजे अशे तरेचे, सुंदर अशा तरेचे हे मानकुराद आंबे धाडून दिवचे. आनी ताका कल्पनाय नासतली, ज्या व्यक्तीन ते धाडून दिल्ले आसात ताका, की अशा पद्दतीन हांव व्हिडियो बी काडून ते मागीर यूट्यूबाचेर घालतलों.